योंकार इश्टानो, आमी भुरगीं ल्हान आसतना दृश्टादेवीक मामू म्हणटालीं. ज्या घरान मामू आसतालें त्या घरान प्रसादाक ही भाजी भाकरी आसतालीच. ही भाजी ताळखिळो, कुड्डूक, तांबडी भाजी, वालची भाजी आनी दुदया पान घालून करतात. ताच्याच बरोबर आसपी भाकरी अशीच 5 पिठांचीच आसता. गोंयच्या भायर महाराष्ट्रानूय रुशींची भाजी अशी एक पद्दत आसा. ती भाजी अश्योच आपल्या पोरसान आनी रानान जावपी भाज्यांकूच मिक्स करून करतात. चवथ हो सणूच असो, जें तुज्या पोरसान पिकता जावं जें तुका लागींच मेळटा तेंच घेवन करपाचो. ही भाजी भाकरी शिजतना घरभर जो वास पडटा तेजी गोश्टूच वेगळी. त्या वासा वयल्यानूच कळटा आज मामू पावपाचो दीस.